नमस्कार. इन फोकसाच्या आयच्या भागात तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आयच्या भागात फोकस आसा तो आमच्या कलाकारांचेर. आमचे गोंयचे कलाकार ज्यांनी गोंयची कला व्हड केलीच, पण ते करता आसतना गोंयाक व्हड केले. पण तांकां आमी तितलेच व्हड करपाक पावले काय? आमचे सरकार, प्रशासन, गोंयकार म्हणून आमी अभिमानान त्यांच्या कडेन पळयतात काय कितें? तांकां जे फावो आशिल्ले ते आमी तांकां दिवपाक शकले काय कितें? ह्या साबार प्रश्नांचेर, ह्या साबार मुद्द्यांचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतात. आणि ही चर्चा करपाक आमच्या मदीं दोन मानेस्त आसात. आमचे पयले मानेस्त आसा संदेश बाब प्रभुदेसाय, ज्येष्ठ पत्रकार आनी लेखक, आनी आमचे दुसरे मानेस्त आसा यतीन बाब तळावलीकार, गोंयांतले एक नामनेचे तबला वादक. हालींच तांणी आपले स्वताचे म्युझिक स्कूल सुरू केला. आणि यतीन बाबा कडल्यान मुद्दम सुरवात करता, कारण हालींच जेन्ना पद्मश्री पंडित प्रसाद बाब सावकार ह्या संवसाराक अंतरले, तेन्ना तुमी एक खंत व्यक्त करपी स्टेटस घालो आणि त्या स्टेटसांतल्यान खरें म्हळ्यार प्रेरणा घेवन आयचो एपिसोड आमी मुद्दम करतात. की प्रसाद बाब सावकार हांकां जे सरकारी इतमामान एक तांचेर अंत्यसंस्कार जावपाक जाय आशिल्ले ते जाले ना, अशे तरेची तुमची खंत आशिल्ली. एकूण आमी खंय तरी सरकार अशा बाबतींत चुकता काय कितें? आणि खूब जाण बेनिफीट ऑफ डावट दितात की घडये विसरला जातले, अशा तरेचे बेनिफीट ऑफ डावट ह्या अशा परिस्थितीन सरकाराक दिवप शक्य आसा काय कितें? कशें आसा, जेन्ना पद्मश्री पंडित प्रसाद सावकारजी आमकां सोडून गेले, तांची कीर्त इतली महान आशिल्ली की म्हाकाच दिसलें ना, म्हजे सारके कितलेशे गोंयचे कलाकारांक दिसले. आनी जेन्ना आमी तांच्या अंतीम संस्काराच्या दिसा तांच्या घरा कडेन गेल्ले, तेन्ना सगळे कलाकार उलयताले की अशें जावपाक जाय आशिल्लें, तांकां शासकीय सन्मान मेळपाक जाय आशिल्लो, सरकारी पद्दतीन तांचे आमी म्हणटात स्टेट फ्युनरल जावपाक जाय आशिल्लें. पूण अशी परिस्थिती जाल्या जितले मॅक्झिमम जे आमचे गोंयचे कलाकार आसात ते सरकारी नोकरी आसात, ताका लागून ते व्यक्त जावंक शकले ना. आनी हो विशय खरें म्हणल्यार हांवेंच पयलीं काडिल्लो थंय उलयता आसतना. प्रत्येकाचे ताका मान्यताय तांकां सगळ्यांक पटलेंय बी. प्रसादजी सावकार जे आसात ताणें जी नाट्य म्हणजे संगीत नाटकां भितर जे अजरामर जे करून दवरलां, ते फुडली आनी 10-15 पिढी पसून जो पर्यंत नाट्य संगीत जो प्रकार आसा ते जिवंत आसा तो पर्यंत तांचें नांव केन्नाय आमच्या ह्या हातूंतल्यान पुसूं शकना. ताका लागून आमकां अशें दिसलें की सरकारान हाजी दखल घेवपा जाय आशिल्ली, कित्याक एक पद्मश्री सारको पुरस्कार आमच्या गोंयाक हो मेळिल्लो आनी येदो व्हडलो हें व्यक्तिमत्व आज हो एक तांचो निमाणो, हो तांचो निमाणो मान आशिल्लो आनी ज्या माना खातीर तांची तशी कॅपेबिलिटी आशिल्ली. संदेश बाब, आमी खूबदां आयकलां की गोंयकार भायर वचून व्हड जाले म्हणून. आणि गोंयकारांक जो मान सन्मान त्या कलाकारांक गोंयान दिवपाक जाय आशिल्लो किंवा स्वताच्या लोकांनी दिवपाक जाय आशिल्लो तो तांकां केन्ना मेळना, अशे तरेचे आमी खूबदां आयकतात. आमचें सरकार प्रशासन चुकता. पळय, एक गजाल म्हणटी कशी आसा की पयली गजाल ते दीस स्मशानभुमी हांवूय आशिल्लो आनीक आमी वाट पळयताले आनी तेन्ना आमी ताजेर चर्चा चलताली. कांय कलाकार आशिल्ले आनी थंय तांणी म्हाका तेन्नाय विचारिल्लें की स्टेट फ्युनरल प्रसाद सावकाराक फावो न्ही, ताका पद्मश्री मेळिल्ली. सो कायद्यान कशें आसा, कायद्यान स्टेट फ्युनरल जें आसा तें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आनी फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑल्सो, प्रायम मिनिस्टर, फॉर्मर प्रायम मिनिस्टर, ताजे नंतर मागीर युनियन मिनिस्टर्स आसतात. ओके, ते आतां आसले जाल्यार जशें मनोहर पर्रीकाराच्या बाबतींत घडिल्लें, वा स्टेट मिनिस्टर्स आसतात जशें माथानी सल्टनाच्या बाबतींत घडिल्लें, वा शशिकला काकोडकराच्या हातूंत भितर घडिल्लें. हे सगळे पॉलिटिकल हातूंतले जे आसात तांकां कंपल्सरी स्टेट फ्युनरल हें दिवचेंच पडटा. आनी ताजे शिवाय बाकीची जें आसा तातूंत भितर फक्त एक येता तें भारतरत्न येता आनी कोणूच ना, जें लता मंगेशकराक दिल्लें. बाकीचे ताजे बरोबर तातूंत एक क्लॉज आसा तो खूब इम्पॉर्टंट. तो क्लॉज सांगता की कॅबिनेट कॅन डिसायड, ओके, की तुगेले आर्ट, सिनेमा, स्पोर्ट्स आनी कितें अशे तरेची जी वेगवेगळी मळां आसात त्या मळा वयले लोक जे आसतात ते तशे आसले जाल्यार तांकां कॅबिनेट डिसिजन घेवन करपाक जाता, जें रवींद्र बाब केळेकाराच्या वेळार केल्लें. आनी म्हज्या म्हायती प्रमाणे रवींद्र बाब केळेकार सोडत जाल्यार राजकारणी सोडून गोंया भितर आज पर्यंत स्टेट फ्युनरल दिल्ल्याची म्हाका तरी याद जायना. घडये हांव चुकता आसत. ओके, लक्ष्मण पैक दिल्ले दिसता म्हाका 2021. तेच खंय तरी हे जर सोडत जाल्यार आज पर्यंत केन्ना दिल्लें ना. तर तें डिसिजन जें आसा तें डिसिजन बेजिकली कॅबिनेटान घेवपाचें आसता.
आता परिस्थिती अशी आसा की कॅबिनेटां भितर ह्यो गजाली खबर आशिल्ले ओके कोण आसात चीफ मिनिस्टर धरून वा तांच्या लागींचो मनीस जो आसता तांणी ताका तें सांगप आसता. म्हाका स्वताक दिशिल्लें की इवन राजकीय कारणां लागून प्रसाद बाब सावकार हो खूबच ग्रेट मनीस, एक कलाकार म्हणून जालोच, बट शेवटी कितें आसता की कलाकार जो आसता तो कलाकार फक्त तुगेले जे यतीन बाब चड बरें सांगतलो की आमकां यतिनाचें तबलें कित्याक आवडटा, कितें तो बरो वाजयता म्हणून न्ही, तो मनीसच दिलखुलास. ताज्या तबल्यांतल्यान तागेल्यो सगळ्यो जे पळय दिलखुलास व्यक्तिमत्व आसा तेंच भायर सरता आनी आमी तागेल्या तबल्याच्या तालाचेर नाचतात. अशे तरेची प्रसाद बाब सावकार हो तसो मनीस आशिल्लो, बरोबर. जाका लागून ताजें गायन जें आशिल्लें तें गायन अशें फुलयतालें तुका सामकें. म्हणजे हालीं पर्यंत अवघा रंग एक अशी जाला तातूंत भितर पोर्तुगीज गाणी म्हणटा पसून ताणें आमकां आयकलां, कितें सुंदर पोर्तुगीज गाणी ताणें म्हणिल्लें. सो अशे तरेचें एक दिलखुलास व्यक्तिमत्व, जी एक मेळ्ळो जाल्यार जोक केले शिवाय केन्ना वचचोच ना अशे तरेचो मनीस, अशे तरेचे. आनी ताजे भुरगे जे आसात ते भुरगे तशे खास करून म्हाका दिसता सलील चड राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो कार्यकर्तो पसून आशिल्लो. सो एक संघा कडेन एक लागींपण आशिल्लो असो तरेचो एक मनीस. म्हणटकर म्हाका दिशिल्लें की प्रसाद बाब सावकाराचें स्टेट फ्युनरल जातलेंच बरोबर. अशें, कारण थंय सर्कल आसता न्ही तें, त्या सर्कलांतल्यान तें जाता. ह्यो गजाली कोणी तरी सांगप आसता सर्कलांतल्यान जाता. तें सांगपी मनीस पसून आज उरली नात, हें म्हाका अजाप दिसलें सामकें. बरोबर. म्हणजे एकंदर जे आम्ही म्हणतात की सरकाराक जाण तरी आसा काय कितें की आपले कलाकार बाबा त्यांचे कॅलिबर कितें, आणि तुवें जशें म्हळें की तो निमणो मान आशिल्लो त्याच्या खातीर. सो एक गजाल म्हाका मुद्दम विचारन दिसता, कित्याक आयज आमी खूब आयकतात की गोंयांत सुद्दां म्हणजे गोंयच्यो ज्यो स्वायत्त संस्था आसा किंवा सरकाराच्यो ज्यो संस्था आसा, ज्या तरेन आज ते गोंया भायले शोज हाडटा किंवा गोंया भायल्या कलाकारांक हाडटा, खूब गोंयकार कलाकार म्हणटात की आमकां सायडलायन करतात किंवा आमकां कडेक दवरून ह्यो भायले प्रोग्राम्स हांगा येता. हातूंतल्यान एक गोंयच्या कलाकारां बद्दल हांव आदरूच म्हणना, पूण गोंयचे कलाकार आयज कितें करतात, खंय पावला तांचें एक्सपेरिमेंटेशन लेवल, तांची कॅलिबर आज खंय पावल्या, हाची जाण खंय तरी प्रशासन किंवा सरकार दवरता काय कितें. आनी संदेश भाईन म्हळो एक खूब म्हत्वाचो पॉयंट की घडये राजकारण्यांक खबर नासत, घडये राजकारणी त्या हातूंतल्यान येनासत, पूण राजकारण्या कडेन हेर विशय तांच्या मेरेन पावोवपाक लोक आसात न्ही. मागीर कला साहित्य ह्यो गजाली आज तातूंत प्रेफरन्स उरूंक ना काय कितें. संदेश बाबान सांगलां की सरकाराचे जे आसात तांकां ह्या गजालीची जाण दिवपी पसून मनीस ना अशें म्हणलें न्ही. ह्या विशयाचेर हांव खरें म्हणल्यार तसो सहमत ना. कित्याक सरकाराक बाकी सगळे विशय जर सगळे वेवस्थीत जर समजतात जाल्यार हे जे सेन्सिटीव जे विशय आसतात ते तांकां समजोवपी आसतलेय बी, पूण निश्काळजी आसूं रे चलता. कारण हांव तुमकां एक सांगता, तुमचो क्वेशनाक मातशें सायडीन दवरून, जेन्ना हांव प्रसादजी सावकाराच्या घरा कडेन गेलो, सर्वसामान्य मनशाची जशी घराक एक अंत्यसंस्काराची पद्दत आसा तशे पद्दतीन दिसलें म्हाका. ज्येश्ठ नाट्यकर्मी नाना पाटेकर सारको मनीस आशिल्लो. मुंबयच्यान स्पेशल अमोल बावडेकर आयिल्लो. अमोल बावडेकर येवन रडलो म्हणजे खरें सांगता तुमकां, आनी रडपा सारकें रडपा सारकें. कारण हे इतलें पळयतकीर दोळे मुखार येदो व्हडलो मनीस आनी हो सर्वसामान्या भशेन अशें सामकें हें जावप म्हणल्यार तातूंत आमकां एज अ आर्टिस्ट म्हणून कशें आमचे काळीज त्या मनशा विशीं आमकां ताजे विशीं खूब आदर आशिल्लो. आतां तुवें आतां कितें म्हणलें की भायले कार्यक्रम हाडटात कलाकाराचो, खरें तशें पळयल्यार आतां इल्लोसो चड अतिरेक जाला. एक पर्संटेज आसता बाबा, एक कार्यक्रम हाडटा आसतना आयोजन करता आसतना पयलीं आमी अशें करताले, कार्यक्रम भायलो आर्टिस्ट हाडटाले आनी बरोबर गोंयचे बी ताजे बरोबर कलाकार आसताले. इवन हांवें बसून खूब फाटी कार्यक्रम केल्यात, म्हळ्यार सरकारा कडल्यान ग्रांट घेवन न्ही, आनी खंयचे संस्थेचे, खंयच्या आयोजनाचे, खंयचे देवस्थानाचे कसले ते घडये सरकारा कडेन घेताले आसतले. पूण तेन्ना आमकां दिसतालें, म्हजे जेन्ना कार्यक्रमा पसून जेन्ना हांव भायलो आर्टिस्ट कोणीय जर हाडलो जाल्यार गोंयचे 2-3 सिंगर आसतालेच, 2 जेंट्स 2 लेडीज, म्युझिशियन्स तर हांव सामके 100% गोंयचे घेतालो. भायले कलाकार हाडून जेन्ना कार्यक्रम करता फक्त एकच कितें आसता, आमचे गोंयचे लोकांची एक मेंटलिटी आसता, संपूर्ण कार्यक्रम गोंयकाराल म्हणल्यार सहजा तातूंत उपस्थिती कमी आसता. पूण जेन्ना एक कोण सेलिब्रिटी आसा म्हण जेन्ना कळटा तेन्ना
लोकय बी तितलेच ताचो सहभाग आसता. ताका लागून भायले कलाकाराचे हांगा आयोजन जाता अशें म्हाका दिसता. संदेश बाबा एक मुद्दो जो ताणी म्हणलो की ग्रांट्स घेवप कित्याक चुकीचें म्हाका खबर ना, कारण सरकाराचे ग्रांट ते गोंयच्या कलाकारांक मेळपाक प्रश्नाकडे तुजो प्रश्न येवचे पयलीं एक गजाल हांव मातशी, कारण आतां डिस्कशन वेगळ्या हाजेर गेलां, पूण हांव मातशी परत डिस्कशन पयलींच्या मुद्द्याचेर हाडलें जाता की एक दोन इन्सिडेंट सांगता हांव. की तुजें म्हणलें की राजकारणी जे आसात ते आसपाक जाय काय, म्हणजे तांकां ती नॉलेज आसपाक जाय काय ना हाजेर सहमत ना, ताचे गजाली कडेन हांवूय सहमत आसा. आनी ताचे खातीर दोन इन्सिडेंट सांगता हांव. एक इन्सिडेंट आसा भाऊसाहेब बांदोडकराचो. तो चीफ मिनिस्टर आसतना एक शाळेच्या प्रोग्रामाक गेलो. तो सदां पयलीं सारको टायमार वतालो आनी तो सहज गेलो शाळे भितर गेलो आनी तो वर्गांक गेलो. थंय मराठी भाशेचे तास आशिल्लो. म्हणटकूच ताणें सांगलें पुस्तक दियात. ताणें पुस्तक पळयलें आनी एक धडो काडलो आनी त्या धड्या भितर ताणें एक शब्द पळयलो की तरी प्रेशीत म्हणजे प्रोफेट्स. ओके, नॉट देवदूत एक्झॅक्टली बट प्रेशीत. तर प्रेशीत म्हणजे कितें, तर ताणें सांगलें आमकां अजून शिकयलो ना हो धडो, काय हरकत ना म्हणपाक. आनी भाऊसाहेब बांदोडकर थंय जगा भितर कोण कोण प्रेशीत जावन गेले हाजेर 10 मिनटां उलयलो. ओके, म्हणजे जावं जिजस क्रायस्ट, जावं मोहम्मद पैगंबर, जावं गौतम बुद्ध, जावं आयचे दलाई लामा सारके जे आसात ते, आनी ते फक्त देवाचेच न्ही पूण बाकीचे प्रेशीत जे आसात ते लेवल राजकारण्याचे. नवी असेंब्ली जाल्ली. नवे असेंब्ली भितर आमी प्रेस गॅलरी भितर बसल्यात आनी मागीर तुगेले अभिनंदनाचे ठराव येतात, श्रद्धांजलीचे ठराव येतात. ओके, कंडोलन्स मोशन येतात. एक राजकारणी काँग्रेस तेन्ना ऑपोजिशना भितर प्रताप सिंग राणे थंय स्पिकर म्हूण आसा. ओके, अशे तरेचे सगळे ते हें आसा. तो काँग्रेसींक आपूण स्पिकर म्हूण आसा. एक मनीस राजकारणी जो स्वता कला आनी संस्कृती मंत्री आशिल्लो पयलीं, ओके, शिक्षण मंत्री आशिल्लो, तो मनीस उठून ताणें माधव बोरकाराचे खातीर श्रद्धांजलीचो ठराव मांडलो, कंडोलन्स मोशन. ओके, माधवबाब बोरकार अजून आसा. ही गजाल आतां 15 वर्सां पयलींची आसतली. सो हांव थंयच्यान उबो रावन बोवाळ घालो, कळ्ळें न्ही. राणे म्हणपाक लागलो खंय बस कितें बोवाळ घालता म्हणून. मागीर ताणें म्हाका पळयलो आनी म्हणपाक लागलो कितें जालें, वॉट हॅपन. हांव म्हणलें माधवबाब बोरकार मेलो ना, ताका म्हणजे साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळ्ळा. ओ कॅन्सल इट म्हणपाक लागलो. ही राजकारण्याची परिस्थिती. ओके, सो ह्या हातूंत भितर आज परिस्थिती अशी आहा की आतां हें प्रेशीताचें हांव सांगलें. प्रेशीत म्हळ्यार कितें हें एसेंब्लींतल्या 40 एक तरी आमदारान म्हाका सांगचें. भाऊसाहेबान प्रेशीत कोण कोण आशिल्ले तें सांगिल्लें. ओके, अशे तरेची परिस्थिती आसा. थंय प्रसाद सावकार कोण हें विचारपी तुका कांय ना म्हळ्यार 70-80% आमदार तुका आज मेळटले. सारकें, कळ्ळें न्ही. ही परिस्थिती आहा. सो ह्या परिस्थिती भितर जेन्ना तुमी सरकारा कडल्यान कितें तरी अपेक्षीत करतात, कितें आसता यतीन जें रोयता तें पिकता. बरोबर, कळ्ळें न्ही. सो फायनली आमी रोयलां ह्यो गजाली, तेन्ना तातूंतले त्या पिका कडल्यान कितें अपेक्षा करप आनी ती फळां आमकां मेळटली म्हूण अपेक्षा करप हीच चुकीची. थंय ताका लागून तें कोणी तरी सांगपाक जाय आसता आनी मागीर तो मान मेळटा. अशी तरेची परिस्थिती आज आसा. हांव मुद्दम आज खबर काडटालो, ही डिबेट आसा म्हणून खबर काडटालो. म्हाका सगळी खबर मेळ्ळी ना, पूण कला अकादमीच्या म्युझिक सेक्शना भितर प्रसाद सावकाराक श्रद्धांजली दुसरे दीस दिली. म्हाका खबर ना अजून पर्यंत म्युझिक कॉलेजीन दिल्या काय कितें. वा गोंयच्या सगळ्या शाळां मदीं एसेंब्लीच्या वेळार एक मनीस आज आमच्यांतल्यान कोण गेलो हाजेर थंयच्या आनी एसेंब्लीच्या वेळार सांगतात न्ही कितें कितें आसता तें सांगलें काय कितें. बरोबर, ह्यो गजाली अशे तरेन हें जातात आनी मागीर त्यो वयर सरतात. त्यो गजालीच ना हांगा. बेजिकली अशें आसा की आमचें सांस्कृतीक अधिश्ठान जें आसा तें हाल्लां गोंयचें. आमी म्हणपाचें गोवा ही संस्कृतीची खाण आहे म्हणून बेश्टें. सांस्कृतीक अधिश्ठान कंप्लीट हाल्लां आनी ताका लागून तूं जें सांगता त्यो सगळ्यो गजाली भायल्यान लोक हाडले की ते व्हडले, गोंयचे लोक आसा ते हें म्हणजे म्हाका दिसता की किशोरीताई जर गोंयांक जर भायर पडिल्ली बरोबर, जाल्यार तिका स्टेट फ्युनरल मेळटा आशिल्लें काय कितें. ना बरोबर, महाराष्ट्रान तिका दिलें. पयर सुमनताई कल्याणपूरकर हांगा गेले, तांकां महाराष्ट्रान केदो सन्मानान स्टेट फ्युनरल केदो सन्मान. आनी तातूंत भितर आनी एक गजाल आसा. सॉरी हांव मदीं इंटरप्ट जाता. हांव मिडियांतलो मनीस म्हणून हांव सांगता, आमी मिडियाय ताका जबाबदार. पयर फादर्स डे जालो. फादर्स डे तुमी पेपर उगडून पळयात. ओके, राजकारण्यांचे फोटो
बापाय बरोबर. आणि माझे वडील आणि तो राजकारणी हा तो सामको करप्ट आणि हे ते सगळ्यांक खबर आसा. आणि तो सांगता की माझे वडील आदर्श होते आणि तांचो आदर्श घेऊन हांव फुडें चल्लां. ताणी बाबड्या बापायची नांवाची वाट लायली रे. सो ह्या लोकांक आमी सेलिब्रिटी म्हणून प्रोजेक्ट करतात. आमी जे सेलिब्रिटीज आसात तांकां सेलिब्रिटी प्रोजेक्ट करना. नशीब गोंयच्या पेपरांनी, मराठी पेपरांनी तरी, ओके, इंग्लीश पेपरांनी ताची फक्त एक बातमी शिवाय दखल काय घेतली ना. मराठी पेपरांनी पानांची पानां भरून हाडली प्रसाद सावकाराची. ती बरी गजाल. बरोबर. ओके, पूण तरीकय आमी मिडिया सेलिब्रिटी म्हणून रॉंग मनशांक प्रोजेक्ट करतात. बरोबर. आणि हीच गजाल सगळ्याक चलत आसा. नाही, आणि आम्ही एकंदर म्हणजे गोंयान किंवा भायर फॉरेनाक सुद्धा पळयतात की अक्षरशः लेखक किंवा कलाकारांची घरां सुद्धा जपून दवरिल्ली आसात आणि तांचे म्युझियम जाल्ले आसा. सामकें. गोंयान आमी ते पळयना. हांव तुज्या कडेन यतिनाचोच मुद्दो घेवन इतल्या खातीर येताले की तुवें काणकोणा सारकेल्या वाठारान एक सांस्कृतीक केंद्र सुरू केला. आमच्या कडेन हांगा कितलीशींच सांस्कृतीक केंद्रां सरकारान उबारिल्ली आसा. तांकां सांस्कृतीक केंद्रां म्हणप काय कितें हाजेर वेगळी डिबेट जातली. सो हांव जें म्हणटालें की गोंयच्या कलाकारांक प्रमोट करपाची जबाबदारी आनी खास करून ह्यो ज्यो सरकाराच्यो सगळ्यो आस्थापना आसा तांकां तुज्या परस चड सोंपें आसा न्हय, कारण तांच्या कडेन संसाधनां आसा, तांच्या कडेन सगळे तरेचे कर्मचारी आसा जे तुज्या सारकेल्या कडेन ना. सो एक जी गजाल आमी म्हणटात की गोंयकार पळोवंक येनात गोंयचे. तूं जेन्ना काणकोणा नाटक करता, फिल्म जेन्ना हें करता तेन्ना गोंयकार येना पळोवंक म्हणून भायल्यांतल्यान हाडप जशें यतिनान अजिबात ना. हो मुद्दो आसा काय कितें. आणि दुसरो हो मुद्दो की जे प्रायव्हेट ऑर्गनायझेशन्स इतले सहजपणान आज करता थंय सरकार उणें पडटा काय कितें. ते मागीर प्रमोशना खातीर म्हणया किंवा आमच्याच कलाकारांक मुखार हाडपा खातीर खंय तरी कमी पडटा काय कितें. आमी कलाराखण मांड केल्लो. कलाराखण मांड संस्था आसा अजून जी कला अकादमीची हाचे खातीर हें केल्ली. आनी पयर आमची हें जाल्ली कितें मिटींग जाल्ली नव्या चेअरमॅना बरोबर, कळ्ळें न्ही. तेन्ना पसून आमी तांकां हें सांगिल्लें. ताजे पयलीं तो चेअरमॅन अपॉयंट जावच्या पयलीं आमी मागणी केल्ली की कला अकादमीचो चेअरमॅन धरून सगळ्यो ज्यो ह्यो संस्था आसा, रवींद्र भवनां आसात, तातूंत भितर चेअरमॅन हे नॉन पॉलिटिकल घेयात. बरोबर. सामके. आणि जे कलाकार आसात त्या कलाकारांक थंय तांकां बसयात. ओके. आणि ताजेर मागीर ओके वॉट एवर कॉन्ट्रोवर्सी खुबश्यो जातात आनी कितें जातात. बट रवींद्र भवनान राजेंद्र तारका सारक्या मनशा कलाकाराक थंय हें केलो. मागीर तुमचे पॉलिटिकल हातूंतले आसूं दी कितें आसूं दी पूण तो कलाकार त्या कलेंतली कितें तरी समजता. हें सोडलें जाल्यार तो एक जर उदाहरण जर सोडत जाल्यार बाकीच्या हातूंत भितर सगळे पॉलिटिकल अपॉयंटीज बरोबर. आणि आमदार आणि ते सगळे वतात आणि थंय बसतात. ते कितें ताजे कडल्यान कितें अपेक्षा करपाक शकता. आणि बाकीचे जे पॉलिटिकल अपॉइंटीज आसात जांकां त्या सब्जेक्टाचें ज्ञान ना. ना कांयच ना. अक्षरशः ना. सो तांचे कडल्यान तूं म्हणून सांगता जे रोयता तें पिकता न्ही. तूंच जर तूं चुकीच्या मनशाक जर थंय हें करतलो जाल्यार मागीर मुखार त्या खातीर ती अपेक्षा धरप. ओके. सो बेजिकली अशें आसा की गोंयचो कलाकार आतां कलाराखण मंडळाचे पसून जे हें चलयतात तातूंत भितर ती इतली जेन्युअन मागणी आसून पसून जी मिडियान उखलून धरली आनी सपोर्ट केलो आनी सगळ्यो गजाली जाल्यो कलाकार मुखार सरनात. बरोबर. यतीन रागार जायनाका पूण कलाकार लाचार जाला. इनफॅक्ट हांव यतिना कडेन तोच प्रश्न घेवन येताले की गोंयान आतां म्हणजे राजदीपा सारकेल्लो किंवा बाकीचे कलाकार जे आज तांकां एक्टिविस्ट म्हणया किंवा कितें म्हणया जे मुद्दे घेवन येतात तांकां कितलो सपोर्ट मेळटा. आणि एक आमी खुबदां म्हणटात की गोंयकारांची कुल्लेची प्रवृत्ती म्हणून आमीच फाटी ओडटात म्हणून. सो हाजोय परिणाम जाता काय कितें जाका लागून मागीर प्रसाद सावकार जावं किंवा खंयी खंयच्याय कलाकाराचेर अन्याय जाता तेन्ना एक ग्रूप म्हणून आमकां गोंयचे कलाकार दिसतात काय कितें. तसो पळयल्यार आमची कलाकारां भितर एकवट ना. कारण सांग तुका. कारण पयरूच जेन्ना होच विशय जेन्ना जालो जेन्ना आमी उलोवया म्हण जेन्ना विशय केलो तेन्ना फुडें येवन उलोवपाची कोणाची तयारी ना. कारण आतां चडशे कलाकार सरकाराच्याच हातूं भितर कितें म्हणटा ताका आमी डिपार्टमेंटांनी कामां आसात. कला संस्कृती खात्या अंडर कांय लागल्यात. बाकीची जी डिपार्टमेंटां आसात खंय खंय लागल्या एज्युकेशना अंडर. पूण उलोवपा भितर तांकां उलयन दिसता पूण उलोवपाक फुडें गेले जाल्यार खंय तरी बाबा आपली फाट यतीन तांचे नांवान आमी हें करची न्ही. ते आसात ते उलोवपाक शकना बाबडे. अशे कितलेशेच कलाकार आसात जे कलाकार तुज्या सरकारी नोकरे भितर ना पूण तांकां उलोवपाचें ना कारण तांकां प्रोग्राम मेळचो ना. अशें आसूं शकता. आसूं शकता. बरोबर. हेच आसा खरें. आसूं हेच आसा शकता. खरें. कारण किंवा हेर खुबश्यो गजाली आसा ज्यो घडये मेळच्यो ना. सुविधा ना सुविधा न्ही. फाल्यां मागीर सुविधा आसा, पुरस्कारा खातीर पुरस्कार आसा, आसा. पदां आसात आनी बरोबर. खुबश्यो गजाली. खूब गजाली आसात. पुरस्कार आसा आनी कितें आसा त्यो गजाली मेळच्यो ना. अशे तरेचें एक हें जालें. ही मानसिकता केन्नाच नाशिल्ली गोंया भितर. हें अशे तरेचें कलाकारां मदीं केन्नाच नाशिल्लें. ओके. म्हणजे हातूंत भितर यतीन तळावलीकार हो मूर्ख
पोस्ट घालता म्हणल्यार कितें रे तूं बरोबर. पोस्ट घालता तुका फाल्यां काय मेळचें ना मरे अशें सांगपी पसून तुका मेळ्ळें आसतलें सामकें. ताचे थोड्यांनी पोस्ट घाले आनी थोड्यांनी डिलीट पसून केले थोड्यांनी थोड्यांनी बरे पोस्ट घाल्लेय बी पूण हांवें वाचले बी लायक करता म्हणल्यार तो दुसरीच पयले जाल्यार तो डिलीट जालो अशेंय बी काही पोस्ट आयिल्ले. ना हांव तुमकां सांस्कृतीक अधिश्ठान हाडलां. मागीरूय बी दबाव जाता म्हणटा ती गजाल खूप स्पश्ट जाल्या. संदेश भाई एक गजाल एक खंत जी खूप जाण हाली उक्तायतात की आम्ही पद्मश्री पद्मभूषण हे पुरस्कारां बद्दल उलयतात. हाली पद्मश्री आनी हे पुरस्कार गोंयकारांक मेळना अशा तरेची एक खंत खंय तरी व्यक्त जाता. थंय खंय तरी परत सरकार उणें पडटा काय कितें की आमचे कलाकार ना पद्मश्री पद्मभूषण सारकेले पुरस्कार मेळोवपाच्या लायकीचे आमच्याकडे कलाकार ना काय. डेफिनेटली आसात आणि त्या प्रकारचे तुगेले ती अशी ती केस तयार करून घालपाची आसता पूण परत तातूंत भितरय बी आतां पयलीं भशेन उरलें ना तें राजकारण येवपा लागलो. ओके सो ते आपल्याक जो हें आशिल्लो ताजेंच नांव मुखार घालप ताजी केस तितली स्ट्रॉंग आसना खरी खबर आनी जांकां कितें मेळपाक जाय तांकां कितें मेळना. मेळ. ओके म्हणजे आतां सादें स्टेट फ्युनरलाच्या हाजेर आमी सुरवात केल्ली हें उलयतना वेंडल रॉड्रिक्साक पद्मश्री मेळिल्ली ताका बाबड्याक स्टेट फ्युनरल दिवपा जाय आशिल्लें. एक हें आनी इंटरनॅशनल लेवलाचो फॅशन डिझायनर सोड पूण LGBTQची जी चळवळ चल्ल्या त्या चळवळीक सगळ्यांत पयलीं आवाज उठोवपी भारतांतलो तो मनीस एक सेलिब्रिटी म्हणून सामको आनी ओपनली सांगपी आनी ओपनली आपल्यालो बॉयफ्रेंड काय कितें ताणें सांगिल्लें तें म्हणजे तो आपल्यालो कंपेनियन लायफ कंपेनियन अशें म्हणून सांगून ताका हें करपी अशे तरेचो मनीस केदी क्रांती केली त्या मनशान. आज जे कुणबी वस्त्र सरकार सगळ्यांक घालता ते रिवाइव करपी तो. रिवाइव करपी ने थंय वचून ताजेर ताणें फिल्म करून दाखयली. ती फिल्म व्हरून ताणें केली कसल्यो म्हणजे तें धरून म्हाका अजून पर्यंत याद आसा की कोलवाळच्या न्हंयेक रेंवेक लागून रेंव उपशितात म्हणून हे तुगेले तिसरी आनी खुबी गेल्ले वो हांगा वचून शिवोली वचून थंयच्यान त्या पाट्या भितर घालून हाडून थंय ते घालून तांकां परत थंयच्यान हें करून तांकां धमकी दिली तुमी हें बी हांगा रेंव काडशात जाल्यार तुमकां हें सोडचो ना म्हण आपूण. ओके अशें पसून लेवलाचेर सगळें करपी कितले लेवलाचेर तो काम करतालो. केदो विद्वान मनीस ताजी ज्वेलरीचेर ताजी पुस्तक जें आसा मोडास गोवा म्हणटा कितें पुस्तक आसा येदो व्हडलो मनीस जाणें गोंयच न्ही तर सगळी भारताची जी एक संस्कृती आसा ती सगळी ताजी फॅशन डिझायनींग वॉज नॉट लायक अदर फॅशन डिझायनींग. बरोबर. ओके माळाचो काथो घेवन ताजी ताणें हें केल्लें आमी पळयल्यात ड्रेसीस केल्ले आनी कितें सगळे अशे तरेचे धमाल मनीस सारको. कोणी दिले ताका स्टेट फ्युनरल. मारिया अरोरा कुतो केदी मनीस कोणी दिले तांकां स्टेट फ्युनरल. पूण ही दखल घेवपा जाय आशिल्ली. दखल घेतलीच ना. अरे फेस्टिवल ऑफ आयडियाज सुरू करपी मनीस ती केदी व्हडली भारतांतली सामकी इतली वन ऑफ दी बेस्ट लेक्चर सिरीज. नाही आणि गोंयांतले कितल्योश्योच जल्मशताब्दी ज्यो फाटले 1-2 वर्सान आमी म्हणटात त्यो लोकांनी आड्डून सांगल्या उपरांत सरकार केल्यात त्यांचे दोळे उगडटात. एक म्हणजे यतीन एक विषय जो सगळ्या कलाकारांनी मांडपाक जाय की एक सरकारा कडेन ही एक रेपोजिटरी आसपाक जाय काय कितें की बाबा हे म्हजे कलाकार आणि हांकां आपणे त्या वेळार हो सगळो मान सन्मान दिवंक जाय. मागीर तांचे जल्मशताब्दी आसूं किंवा तांकां स्टेट फ्युनरल दिवपा सारकें आसूं किंवा दर्या हे अशे जे पुरस्कार आसात ते पुरस्कार आमी कित्याक हे बाकीच्या राज्यांनी जाता. बाकीच्या राज्यांनी आमी अक्षरशः व्हडले पोस्टर्स आनी वॉल्स पेंट केल्ल्यो पळयतात कलाकारांच्यो पूण आमी गोंयान ल्हान आशिल्ल्या कारणान खंय तरी आमकांच आमच्या हांगचो मान सन्मान नाका. म्हाका एक अजाप दिसता बाकी जे राजकीय नेते कोण पळय गेल्यात कितले वर्स पयलीं गेल्यात स्वतंत्र जाल्या तेन्नाच्यान तांची तुमकां शताब्दी आनी तांची सगळी वेवस्थीत याद उरतात. कलाकाराचीच कित्याक उरना काय याद उरता काय करपा नाका अशें आसा तें. काल एकट्यान उलयतना म्हणलें की गोंय ही कलाकारांची खाण बाकीची सगळी खाणी बंद जाल्यो कलाकारांची तितली चालू उरल्या. कलाकारांची खाणीची परिस्थिती वायट आसा. पूण आमी म्हणटात गोंय कलाकाराची खाण खरीच खाण. पयलीं जितले मोठे जे नांवां आयकतात म्हणजे किशोरी आमोणकर सारके मोगूबाई कुर्डीकर सारके अंजनीबाई मालपेकर सारके गोविंदराव अग्नी सारके सगळे मोठे गायक कलाकार जावन जाय प्रभाकर कारेकर आमचे रामदास कामत अभिषेकी बुवा आनी ताजे नंतर कडकडेच्या नंतर अजितभाई कडकडेच्या नंतर त्या लेवलाचो एकय आर्टिस्ट अजून पसून तयार जाला. ही कडेन म्हाका सदांच खंत दिसता पयलीं काळां ह्यो सगळी सुविधा नासतना येदे व्हडले कलाकार जाले आनी आतां अजित कडकडेच्या नंतर बाबा कित्याक असो त्या लेवलाचेर वचना हाजें कारण सोदून काडपाक खरें. हांव म्हजे कडेन वेळ कमी आसा म्हणून हेच सूत्र घेवन निमणो प्रश्न संदेश भाईक विचारता की आमच्या कलाकारांक व्हड जावपाक नाका काय कितें. आमचे कलाकार आयज खंय तरी ह्या कोणान घुस्पून उरल्यात काय कितें आनी तांणी
फुडें सरपाक जाय काय? उलट खूब म्हाका बरें दिसता की अक्षय नाईक जेन्ना फर्स्ट हांवें आयकलो ओके आनी तागेलो म्हाका नीळ रंगात खूबच आवडटा तो गायता बरोबर. तेन्ना तो ज्या पद्दतीन गायता आनी खूबच सुंदर सामकें आनी वाजोवपाकय मजा येता बरोबर. आसतली अक्षया बरोबर गायतना ओके तेन्ना हांवें अक्षयाक म्हणलें आनी ताच्या बापायकय म्हणलें प्रकाश बरो म्हजो फ्रेंड की हाका ते फक्त ते लग्नाच्यो पार्ट्यो बिर्ट्यो तातूंत भितर दवरनाका अशें म्हणून ओके मागीर पळयलें जाल्यार अक्षय हांगाच आसा पूण मागीर हांव म्हणलें अरे अक्षय हांगाच आसा तो म्हणपालो ना खंय अक्षय हांगाच आसा अक्षय फक्त हांगा रावता अक्षयाचे प्रोग्राम सगळ्याक जातात बरोबर. फूल महाराष्ट्रा भितर जातात महाराष्ट्रा भितर अक्षयाचें नांव केदी जाल्लें आसा बरोबर. आज ओके ताणें हांगा स्वताचो स्टुडिओ घाला आज तुका बॉम्बे वचून वयर सरपाची तशी गरज उरली ना बरोबर तशें. हां सोशल मिडियाच्या हातूंतल्यान कितलेशेच हें आसात आनी येतात भुरगे ना अशें न्ही त्या आपली पद्दतीन नवी तंत्रज्ञान नवी गजाली ह्यो आसात ताजे कडेन झगडून आपलें नांव मुखार हें करपा खातीर भुरगे तयार जावपाक तळमळटात, लागल्यात तळमळटात. आनी ते करतात आनी ते उरतलेय बी ते जातलेय बी वी आर जस्ट गोईंग थ्रू अ ट्रान्झिशन स्टेज जे यतीन म्हणटालो की अजित कडकडे नंतर कोण जालो ना काय कितें ओके नवी म्युझिकाची तरा आयल्यात नवी हे आयल्यात सगळ्यो शास्त्रीय संगीत जें आसा तें मातशी कुशीक पडपा लागला बाकीच्यो गजाली मुखार सरपा लागल्या पूण तातूंतल्यान एक वाट काडपाची कलाकार जो पळय गोंयचो कलाकार आसा तो डेफिनेटली प्रयत्न करता आनी ताजे खातीर म्हजो जाल्यार तांकां सलाम ते ज्या पद्दतीन करतात देव बरें करूं तुमकां दोगांकूय. म्हाका दिसता कलेची आस्था आनी ज्ञान आशिल्ले राजकारणी जल्माक येतले काय कितें आमकां खबर ना पूण तांकां जाग हाडपी कलाकार तरी जल्माक येवं अशी आस्त आमी ह्या वेळार हांगा उक्तायतात. तुमी पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.